नमस्कार, हांव अक्षय नाईक। आयज तुमच्या मुखार आयला तुमच्या भेटेक एक सुंदरशें गीत बेताळाचेर, जें कवळेचें बेताळ आसा राखणदार हांगचो, ताचेर आमी एक सुंदरशें गीत शूट केल्लें आसा। आनी हें गीत जाणी बरयलां, तांचें नांव रंजिता रायकर। आनी हें गीत हांवें गायलां आनी म्हालसा रेकॉर्डिंग स्टुडियो सावयवेरें हांगासर तें रिकॉर्ड जालां। तातूंत भितर आनी एक सहगायिका आसा, जाणें कोरस ह्या गिता खातीर गायला, तें म्हळ्यार सिद्धी गांवस। आनी ह्या गिताची सुंदर अशी सिनेमॅटोग्राफी जो करता तो आमचोच सगळ्यांचो खास आय क्लिक स्टुडियो उद्धव केरकर हाणें तें सगळें केल्लें आसा। रोखडेंच हें गीत तुमच्या भेटेक येता आनी सुंदर अशें गीत भेटेक तुमच्या येवपाचें आसा। आनी ह्या गिताची तुमी तोखणायेन वाट पळयात आनी ह्या गिताक भरभरून मोग दियात, प्रेम दियात आनी परत मेळुया हें गीत तुमच्या मुखार घेवन। रंजिता रायकर हांच्या यूट्यूब चॅनलाचेर हें गीत तुमकां सगळ्यांक एवेलेबल आसतलें, तेन्ना तुमी तुमचो भरभरून मोग दिवचो, प्रेम दिवचें आनी हें गीत रिलीज जाल्या उपरांत शेअर तांचो चॅनल शेअर करचो, सबस्क्रायब करचो आनी सगळ्यां मेरेन हें गीत पावोवचें, शेअर करचें, इतलें सांगून देव बरें करूं म्हणटा। थँक्यू।